प्रितीच्या भावा भयणानो, साऊद सायबिणीचे परबेक सगल्यांक मोय मोगाचो येवकार. आज आमी सगळीं भक्तीपणान ही परब समरमता जाल्यार श्री लेस्टर काल्वाल्यो आनी ताची फामील ती अदीक भक्तीन समोरवंक आमकां आदार दिता. आयच्या मिसाचो मुखेल यादनीक जावन आसा फादर एल्विस डायस, सालिगांव सेमिनारीचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर. ताजे सागाती फादर एलन नरोन्या आनी फादर पॅट्रिक वेगस आनी आमचो पादवीगार फादर ऑर्लान मार्कीस मीस भेटयतात. जेन्ना मीस सुरू जावचो वेळ जालो, सगळीं उबी रावन सुरवातेचें गीत आमी गावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोमयांची सुख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावानो, आंकवार मारिया पवित्र सोबेची आवय, आमच्या दर एका क्रिस्ती कुटुंबाची आवय, तशीच आमची एक एकल्याची ती आवय. आयज तिका केरीत मान दिवंक आनी साऊद सायबीन म्हूण तिका उलो करून बरे भलायकेचे देणे मागूंक आमी हांगा तिचे मुर्तीच्या पांयाशी एकठांय जाल्यां. आंकवार मारयेच्या आसऱ्याकाल देवाच्या आनी एकामेकाच्या एकचारान आमी वाडल्यां आनी आमच्या कुटुंबांनी, समुदायांनी आनी फिरगोजेंत सोहोबागेलीपणान जेजूच्या मिसावांक मोगान आनी हुरबीन कांड मारला. ह्या गौलीक वर्साचो विशय आनी ओतुंबराच्या म्हयन्यान जावची आसा त्या बिस्पाची परिशोधीचो विशय मनान दवरून आयच्या मिसाचो विशय घेतला. मारयेच्या आसऱ्याकाल
एकचारान आणि सहभागिलीपणान आमचे कुटुंबीक आणि समुदायिक मिसांव जिवन जेजूचो पाटलाव करुया. जशे जेजून आपलो पाटलाव करूंक शिसांक आपयले, तशेंच जेजू आमकांय एक एकल्याक म्हणटा, म्हजे पाटल्यान यात. हे आमचे मिसांव मारयेच्या आसऱ्याकाल एकचारांत आनी सहभागिलीपणान फुडें व्हरूंक ह्या पवित्र मिसांत देवाची कृपा आनी गोठाय आमकां मागुया. मोगाळ भावा भयणानो, सायबीण माय आमकां देवाचें एक व्हड देणें. कित्याक सायबीण माय उदेशी जेजू सोडवणदार आमकां फावो जालो. आनी हेंच आमी ह्या दिसांनी नातालांच्या सोमयार सोमारंभता. आनी तेच भाशेन सायबीण माय आमची सगल्यांची आवय, आनी ती आमचे पासत आपल्या पुता जेजू लागीं देवा लागीं विनंती करता. आनी तिचे उदेशी आमकां देव भलायकी फावो करता. आनी हेच पासत आमी तिका आयज आमची साऊद सायबीण म्हूण पाचारता, भलायकेची सायबीण. आयज ह्या मिसाचे भेटेन वांटो घेवन सायबीण मायक आमी मान दिता आसतना तिचे उदेशी भरपूर आमकां देवाची बेसांव आनी आशिर्वाद फावो जावंक. आनी तिचे उदेशी आमी उदीक आनी उदीक परिशोधीचें मन एकचारान सहभागिलीपणान भोव करून आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या समुदायान जिवंक आनी भाशेन जेजूची नीज पाटलावदारा म्हूण परगोट करूंक त्याच देवाची कृपाय मिसाचे भेटेन जोण एकल्याक मागता आसतना जायते फावटी आमी चुकल्यात. सायबीण माय जावन आसा आमकां एक खरो नमुनो जेजूचो पाटलाव करूंक. पूण जायते फावटी घडये आमच्या जिवितांत सायबीण मायची देख आमी घेवंक ना. जेजूची पाटलावदारा म्हूण आमी आमच्या उतरांनी कोरण्यांनी परगोटूंक ना. ह्या आनी साबार चुकीचो उगडास करून देवाची काकलूट आनी बोगसणे आमकां मागून सगळीं आमी म्हणुया. हांव पातकी सोड पोतवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, मोसो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. अमचो अपराध, अमचो अपराध, अमचो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती कर आत्मून प्रार्थून मागता. सर्व पोतवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Solve spora deva
नमस्कार करता आम्ही तुका तीन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासत आम्ही तुका वाकांता महिमा देवा ओचो सोगी आणि शांती त्याच्या इष्टां संसारी जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्य देवाची शिली तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा ओचो सोगी आणि शांती त्याच्या इष्टां संसारी त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बाबाची मोहिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थोया एक घडी बरोकीच रावून आमच्यो खासगी गरजो मागणी देवा मुखार आमी दवरुया कितें भाशेन आमकां सगल्यांक साऊद सायबिणीचे विणवणेन बरी भलायकी आमच्या कुटुंबांनी सवस्काय मागुया कितें भाशेन आयज मागुया ही परब समारंभता लेस्टर कार्वालो आनी ताच्या कुटुंबा पासत साऊद सायबिणीचे विणवणेन देवान ह्या कुटुंबाक आपल्या आशिर्वादान मोगान सांबाळून बाळगूंक ताचे पासत ताचे कुटुंबा पासत मागुया सर्वेस्पर आमच्या बाबा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडयोत्म्याची भलायकी दी आनी बागयोंत नित्याक वार मारयेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणांचो संतोष भोगूंक आमकां पावय आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणांच्या सासणां आमेन पयलें वाचप बागेवंत पावलोन एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोबें सोर्गींच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी बोल्ल्यांत संवसार रोजचे आदीं आपणा मुखार पवित्र कोतावेन आनी मोगान बोल्लोलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवें विचून काडल्यात जेजू क्रिस्ता उदेशी आनी आपली आपणायलोली भुरगीं जावची म्हूण ताणें आदी फुडें थारायलें देवाची खुशी उदार येवजण आपल्या मोगाच्या पुता सोवें
आमकां बोलेपणान फावो केल्ले कृपेची महिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. देव आपले कुशीर प्रमाणे सगळे थारायता आनी चलयता. तर ताणेंच ह्या आपल्या पूर्ण निर्माणा प्रमाणे आमकां जेजू सवें आपली म्हण विचून काडली. ताची महिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवच्या आदींच आमी ताचेर भावात येवतली पोरसां जावंक ताणें आमकां आदी फुडें नेमली. देवाचें उतर हें. जबाबाक गीत घेवया W16. उद्गाराक गीत घेवया P10. सगळीं उबी रावया. Sorves por tomce soveas,
तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शोभ फोर्तोमा मोयमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आणि दोंगरी वाठारांत जुदाच्या एका नोकरांत धोंडवडून गेली आणि जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणे एलिझाबेथीक नोमान केले. एलिझाबेथीन मारियेचे नोमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलोल्या बाळकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोलली आणि व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, ओस्तुऱ्या मोदे सुभागी तूं आणि सुभागी तुजे कुशेचें फळ. आणि म्हज्या सोमयांची आवय म्हजेशी येवची म्हूण म्हाका खंयचें फावो जालें? तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली. आणि देवान तुका सांगलां तें पूर्णतायेन पाळोवन येतलें म्हूण तुवें भावार्थ धरलोय देखून तूं सुभागी. जेसू क्रिस्ताचे शोभ फोर्तोमान हे वागणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ पाद्रीकार ऑर्लान मार्किस, पाद्री भावानो, मोगाळ भाव भयणीनो, आज म्हाका खेरीत भाशेन एक खुशालकाय भोगता हांगासर येवन हे मिसांत वांटो घेवंक आनी काळजांतावन म्हजो नियाळ तुमचे मुखार धरूंक. आज जेन्ना तुमी साऊद सायबिणीची परब समोरविता आनी तुमचो विशय जावन आसा मारेचे आसराकाल एकचारान आनी सौभागिलीपणान आमचे कुटुंबाक आनी समुदायीक मिसांव जिवंक जेजूचो पाटलाव करुया. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज हांव चिंतालो जेन्ना म्हाका लेस्टराच्या भावान नियाळ करूंक आपयलो तेन्ना म्हणलें साऊद सायबिणीचे परबे दिसाक फादर यो 2 उतरां उलय. हांव पिलारचो फादर. 6 वर्सां जालीं अकस्मात म्हाका एक पिडाय आयल्या, अ रॅर सिकनस, एन इनक्युरेबल सिकनस. हांव निराशी जालो, दुखीत जालो. आगोड म्हाका दिसलें, मिसांवान हांव काम करतालो आनी अकस्मात हें दुयेंस म्हाका, जे संवसारांत इलाज ना. खूब मागणें केलें. मोरीचे आमचे आंकवार मायेचे मजतीन आनी जेजूशी हांव लागीं पावलो. आयज जरी तर हांव आल्ताराचेर उबो आसा आनी एक नियाळ दवरता जाल्यार फकत मागण्यांतल्यान म्हाका शक्ती मेळटा, म्हाका बळ मेळटा, म्हाका कृपा मेवता मीस भेटोवंक आनी हें देवाचें उतर परगटूंक. साऊद सायबीण म्हणटकूच हांवें एक्सेप्ट केलें येवंक, कित्याक म्हाका दिसलें खूब वर्सांनी म्हाका हे सायबीण मांयचे भोगले जेन्ना हांव नियाळ करता आनी एक फावटी साऊद सायबिणीचे पांयाशी म्हाका बरी भलायकी दिवंक देव म्हाका हांगा आपयता. निमणो येयल्लो हांव हिंगा ऑस्टराच्या काजराच्या दिसाक आनी 8 म्हयने कितें जालें हांव तुमच्या पादवी घराक मेवलो. तो एकदम म्हाका सादो लागलो देखून हांव आयज हांगा येयलो हें तुमकां नियाळ दवरूंक. आतां विशयाचेर
मारेच्या आसऱ्या काल एकचारान सौभागिलीपणान कुटुंबीक आनी आमचे समुदायीक मिसांव जिवंक बाप्तिस्माचे संस्कारनी वरवीं थ्रू द सॅक्रमेंट ऑफ बॅप्टिझम वी शेअर इन द प्रिस्टूड ऑफ क्रायस्ट. जोण एकल्यांक आमकां जबाबदारी एक साक्षी जावंक देवाचें उतर परगटूंक. भुरग्यापणांतां आमी हो बाप्तिस्माचो साक्रामेंत घेतात. तेन्ना आमकां ही कृपा बळ मेळटा क्रिस्ती जिवीत, दैवीक जिवीत, भावार्थ्याचें जिवीत जिवंक. आनी दरू तर तुमचे कुटुंबीक आनी समुदायीक पयले सुवातेर हांव म्हणटलो पवित्र पुस्तकाचेर नियाळ. रिफ्लेक्शन ऑन द बायबल. बायबल इज अ मायन ऑफ वेल्थ. ह्या वर्सांनी खुबशे म्हज्या रुमान येताले आनी पळयताले तूं बायबल डायरी आनी ब्रेवरी घेवन रिफ्लेक्शन करता. तुका घोटाय आनी बुजवण मेळटा. जितलें तूं वाचता, जितलें तूं नियाळटा, म्हजो अनुभव तुका आत्मीक शक्ती मेवता. आयज आवय बापायक म्हजो हो उलो तुमच्या भुरग्यांक एक रूच पवित्र पुस्तक वाचपाक, तांची शिकवण आनी दिवपाक पवित्र पुस्तकाचेर. आयज हांव पळयतां तरणाटी आमची यूथ लॅक बिब्लिकल नॉलेज. Their thirst and quest for biblical knowledge is less. Family is the first domestic church, the first unit, the first vital cell of the society. एक घोराबो एक इगोर्ज आमकां. घोराब्यान जेन्ना आमी मागणें करता, भावार्थान बोरवांशान आमकां कृपा आनी बळ मेळटा. साऊद सायबिणी, हांव जाणा तुमी तुमचे फॅमिलीन तेर्स करतात. आमच्या शामायन आवय बापायन आमकां तो तेर्साचो मोग दिलो. आज तुमकां उलो मारता, व्हडल्यो वस्तू गरज न्हू, धाकट्योच. बायबल तेर्साचे मागणें तुमचे भुरग्यांक एंड टू युअर ग्रँड चिल्ड्रन वाडय. आज फॅमिलींत दिसपट्टे तेर्स जायना, दिसपट्टे फॅमिलीचे मागणें जायना. सुमनाक एक पाटी तर फामील एकठांय जावन आमी म्हणटात कुटुंबाक आनी समुदायाक मिसांव जिवंक जाय जाल्यार मागणें गरज. पवित्र पुस्तक तेर्स मागणें. पयलोच म्हाका अपॉयंटमेंट तामिळनाडू धाडलो. तामीळ भाशा म्हाका खूब आवड लागली, खूब म्हणजे खूब आवड लागली. पूण थिंगा लोक म्हाका म्हणूंक लागलो, वालांकांनी सायबीण तुका पावतली, माग तिजेशी तिजी मजती. तामीळ भाशा शिकूंक पावलो, तामीळ मीस करूंक शिकलो, परगोटूंक शिकलो. सादें आमचें मिसांवाचें जिवीत तें. मागीर हांवें जिवीत म्हजें रांची, भोपाल, कोलकाता सारलें. मोकळ भाव भयणो मिसांवांत हांव पळयतां जेन्ना आमी परब करता तेन्ना लोक एकठांय जाता भावार्थान. पूण एक सुमार नोवेना आनी मीस केला म्हणटकूच विसरतात. प्रेयर शूड बी कंटिन्युअस. आमची उर्बा सदांच चलूंक जाय. आतां म्हज्या पांयार आय हॅव ब्रेसीस. कोणें म्हाका 2017 वेलंकांनी वचोन सिल्वर पांय ब्रेसीस दिले आनी म्हाका सांगलें एक दीस तूं दिनवासनेच्या मिसाक वेलंकांनी सायबिणीशी पावतलो म्हूण. आतां हांव एड्युकेशनाक काम करता म्हणटकूच म्हाका कॉन्फरन्साक ट्रिची धाडलो. ट्रिचीत हांव 2.5 वरांची वाट. आनी जेन्ना हांव थिंगा गेलो
पादिगार म्हणूंक लागलो 10 वरांचे इंग्लीश मास मीस करूंक कोण ना. म्हाका ती बायलेचो उगडास येयलो जी म्हाका ब्रेसीस तांगा पांयाशी दवरले आनी म्हणलेले एक दीस तूं दिनवासनेचे मिसाक पावतलो. हांव आयज तुमकां सांगतां, तुमचे कश्टांत, तुमचे दुखांत, तुमचे दुयेंसांत, तुमचे पिडेंत देव तुमच्या सांगाता आसा. जायतो लोक म्हाका विचारता, फादर कित्याक म्हणे आमकां आमच्या गोरेब्यांत, कित्याक मेळ्ळें आमचे फॅमिलीक. दी आन्सर इज experience God in every situation of your life. And that comes through reflection, through prayer. It's not easy. Sant Paul म्हणटालो, हांव जियेना, जेजू म्हज्या जिवितान जियेता. आनी आज तर तुमी मिसांव जिवंक जेजूचो पाटलाव करूया तर म्हणटात. जेजूचो पाटलाव करूंक जशें हांवें सांगलां, फादर, सिस्टर, लौकीक सगळ्यांची जबाबदारी. आमकां अदीक जबाबदारी तुमकां बरी देवाची ओळख दिवन एक साक्षीचें जिवीत जिवंक, हेंच देवाचें उतर परगटूंक. आयज तुमचे लागीं हांव मागतां, तुमच्या जिवितान थोडोसो वेळ करात आनी नियाळ करात. तुमच्या जिवितान असलोच अनुभव आसतलो. कशें पवित्र पुस्तक वाचून तुमकां बुजवणान घोटाय मेळ्ळी. कशें मागण्यांतल्यान तुमी देवाचो आधार भावार्थान अनुभवलो. आज एकचारान सहभागिलीपणान इतलें सोंपें न्हू, पूण देवाच्या आदारान आमी पाटलाव करूंक शकतात. आनी पाटलाव करूंक जाय जाल्यार आमच्या जिवितान सोंसणीकायेची गरज, भोगसण्याची गरज, आनी जशें हांवें शुभ वर्तमानान मागलां, दुसऱ्यांक पावूंक. एलिझाबेथ मेरीन जेन्ना तिका भेट केली, देवाक वाकाणूंक लागली. काळजांत तावन देवाक आमी आर्गां आनी दिनवास दिवंक जाय. जोर एका दिसा जोर दिसपट्टी. आयज तुमी एक समुदाय कशी लेस्टराची फामील, त्याची पोतीन आनी भुरगीं फुडें सरल्यात ही परब समोरूंक. आनी तुमी फामिली कश्यो तुमच्या भुरग्यांक घेवन मिसांक येयल्यात. तुमकां दैवीक जीत दिवंक, पवित्र आत्म्याचें बळ अनुभवंक, we have to be open to the promptings of the Holy Spirit. I use 3 words: pure heart, clear conscience, and genuine faith. And if you can forgive, you receive abundant blessings. बोगसणे दिवंक लोक म्हाका खूब सांगता, आगोड लागता. समुदायान, कुटुंबीक जिवितांत बोगसणे भोव गरजेचे. Gone are the days where people say, please forgive me, I'm sorry. आज ह्यो धाकट्यो वस्तू तुमकां हांव सांगतां, आनी ह्योच वस्तू, ह्योच करण्यो जेजूचो पाटलाव करूंक तुमकां आदार आनी बोल मेवतले. जरी तरी तुमी एकामेकाक मोगान, सेवे चाकरेन आनी बोगसणाच्या मोगान सदांच भावार्थान क्रिस्ती जिवीत जियेता जाल्यार. म्हजो नियाळ सोंपयतना हेंच तुमकां निमाणें सांगूंक सोदतां. मोगाळ भावा भयणीनो, आज एकचारान जिवंक भोव गरजेचें. कितेंच आमचें मोदें आसल्यार आमी विसरूंक जाय. जावं आमचे कुटुंबांक, जावं आमचे समुदाय. एकचार भोव गरजेचो. आज दुसऱ्यांक एक बरें उतर दिवंक, दुसऱ्यांक पावोवंक
भोव गरजेचें. आनी निमाणें साऊद म्हळ्यार फिजिकल, स्पिरिच्युअल, सायकोलॉजिकल आमकां देवाचो आशिर्वाद आसूंक जाय. वी नीड टू बी हिल्ड फिजिकली अँड स्पिरिच्युअली. हेंच साऊद सायबिणीचे परबे दिसा हेंच हांव मागतां तुमच्या पादविगाराक आनी तुमचे फिरगूस फामिली पासत सगल्यांक आमकां बरी भलायकी फावो करूंक आनी आशिर्वाद, कृपा, पवित्र आत्माचें बळ मेळूंक हेंच देवाचें उतर परगटूंक आनी जेजूचो पाटलाव करूंक देवान आमचेर जण एकल्याचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. उबी रावया. जेजूची शिकवण पाळून आमच्या कुटुंबांत, समुदायांत जेजूच्या मिसांव आमी जियेतले जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां गरज. हेंच ओळखून घेवन ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो आनी मागणी ल्हानविकायेन देवा मुखार आमी दवरुया. पवित्र सोबेचे फुडारी आमचो पाप साहेब सगळे बिस्प यादनीक आनी मोटवाशी जेजूचो पाटलाव करूंक क्रिस्ती पोरजेक नमुने आनी स्फूर्ती जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. मारयेच्या आसऱ्या खाल आनी तिची देख घेवन आमी सगळीं एकचारान आनी सहभागेलीपणान जेजूचे मिसाव जियोंक बापाचो आदार आमकां मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. साऊद सायबिणीची भोक्ती करतल्यांक आनी तिचेशी भावार्थान आयलेल्या क्रिस्ती तशी ओ क्रिस्ती भाव भयणांक सायबीणमाय उदेशी देवान बरी भलायकी पिडेस्तांक पेकोवणी दी म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. ही परोब समारंभूंक फुडें सरलेल्या श्री लेस्टर काल्वालो आनी तांचे फामिलीचेर साऊद सायबीण माय उद्देशी सुबाम आशिर्वाद घाल आनी तांकां सदांच बरे भलायकेन दवर म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. सुर्गींच्या बापा, विश्वासान आमची मागणी आमच्यो गरजो तुजे मुखार आमी दवरल्यात. आमकां कितें गरज तें सगलें तुका हांवें. जें कितें आमी मागलां आनी आमी मागूंक नकलो पूण आमकां गरज आसा तें तुज्याच मोगान आनी दोयालपणान फावो कर. आनी हे भाशेन सदांच तुज्या पुताची शिकवण आमच्या जिवितांत, कुटुंबांत, समुदायांत जियेवून तुज्या पुताची नीज पाटलावदारा म्हूण आमी परगट करूंक सगल्यांक आमकां तुज्या देण्यांनी भर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन.
बापाक ओरपीच्या मनांत आयची परब समोरतल्या फामील उडो सोरो भेटयता. हे भेट यात्निकाच्या हातान घालतना आमकां उदारपणान दिल्ल्या जिवितांतले सूख आनी दूख, कोश्ट आनी वावर, कालीज आनी मन तेच बापाक भेटोवया. भेटोवणे वेळार गीत घेवया C24. मोच्या बाबा भयणांनी मोच्यानी तुमचें बलिदान सोर पोतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमचे आदांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेतावन जोल्म घेताना तिचे आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतले निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारोया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोतवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वदाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो हो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोवमान फावो आसलोले नित्यांक वारी मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती होय जाली आनी सासणेक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्ता आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाहा कांटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
वराचे नावी येता ताका सोर्गी तुका सोयसो. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarda co gut porgotuja. तुझे मरण आमी समोरंता. सोम्या जेजू तुझे पुनर्जीवन पण परगोता. सोम्या जेजू तुझ्या येण्याक आमी ओगलेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विसरलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बाराबोर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोट दलीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. सगळ्या पिडेस्तां खातीर मागुया. जायतीं जाणां घोडे पिडेंत आसात. सायबीण सावथ सायबिणीच्या पांयाशी आयिल्लीं आसात. तिचे विणवणेन ताका बरी भलायकी, ताका बेकोणी मागुया. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती, तिचो पोती बागयोन जुजय
भाग्योन धर्मदुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोत वेदार बाबा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजूची शिकवण आनी जेजून आमकां दिल्यान ती तत्वां मुल्यां व्हॅल्यूज आमच्या जिवितान कुटुंबान समुदायान जियोवन खऱ्यांनीच परिशोधीचें मन आमी पाळटा, परिशोधीचें मन घेवन जियेता म्हूण दाखोळ करूंक आनी हे भाशेन जेजूची नीज पाटलावतारा म्हूण आमी गोवाय दिवंक त्याच जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान देवाची कृपा मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोटेन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबाकी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस प्रसादा वेळार गीत घेऊया D26. गीत घेऊया D46. D47.
प्रार्थुया. कोणवाळ्या बाबा, बाकियोंत आंकवार मारयेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सोर्गींच्या जेवणान दादोशी केलें. देखून आमी संतोषपोरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणीन चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. मातशें बसूया. खेरीत भाशेन देवाक आमचे दिनवास 2 वर्सां जालीं परब समोरोमूंक आमकां सोंपें जावंक ना. हांगासर कोपेलान इगोर्जेन भितर समोरोमली, पूण अंदूच्या वर्सा आमकां हें भाग फावो जाल्ल्या खातीर देवाक आर्गां, देवाक दिनवास. खेरीत भाशेन दिनवासतांव लेस्टर कार्वालो आनी ताचें कुटूंब ही आयच्या दिसा ही परब समोरोमल्या. सगळी तयारी बरे भाशेन केल्या. सगळे बरे भाशेन हो आयचो दीस समोरोमूंक ताणें सगलो आदार सहकार दिल्ल्या खातीर ताका हांव दिनवासतां. तशेंच आमचे सांगाता आयज ही परब समोरोमूंक आयिल्ले आसात फादर एल्वीस डायस, स्पिरिच्युअल डायरेक्टर सालिगांव सेमिनारीन. ताणेंच आमकां ही आयची परब समोरोमल्या मुख्य याजमानपण चलयलां, त्या खातीर ताका हांवूय दिनवासतां. तशेंच आमचे सांगाता आसा फादर एलन नोरोना. ताणें आमकां देवाचें उतर परगटलां, मिसांवाच्या गांवांनी वावुरलां. खरेंच म्हाजें मन आसलें पिलार पाद्री जावपाक, पूण हांवें चिंतलें कितल्यो भासो शिकतलो. मिसांवाच्या गांवांनी वयता थिंगा भासो शिकोंक जाय. अशे भाशेन ताका जायत्यो अडचणी जाल्या, आडखड जाली, ती ताणें पळयल्या. ते भाशेन आनी पाद्री म्हणूंक लागले, पाद्रीगार बा तूं कित्याक गोंया भायर वयता, आमच्या गोंयांत राव, डायसिजन पाद्री जाव. आनी हांव डायसिजन पाद्री जावंक पावलो. तर फादर आलन नोरोना आमचे सांगाता येवन मिसांवाचो अनुभव आमकां वांटलो. देखून हांव फादराक दिनवासतां. फादर पॅट्रीक वेगस, जेजुईत पाद्री, कानापूर वावुरता. तो आमचे सांगाता आयज आयलो ही परब समोरोमूंक, ताकाय हांव दिनवासतां. तर खेरीत भाशेन सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्या पाद्रींच्या नांवान आनी प्रेजिडेंटीच्या नांवान देवाच्या आशिर्वादान भरलेली साऊद सायबिणीची परब बरी भलायकी तुमकां मागून आमी आवडयता. खेरीत भाशेन ताणें ही परब समोरोमल्या जाल्यार खेरीत कारण आसा. 12 वर्सांनी ताका भुरग्यांचें देणें फावो जालां. त्या खातीर तो देवाक दिनवासूंक, वाखाणूंक, आर्गां दिवंक हे परबेंतल्यान ही आयची परब ताणें समोरोमल्या. ताचीं दोगांय भुरगीं ट्विन्स हांगासर आसा, तर तांकांय आमी बरी भलायकी मागता. फुडल्या वर्सा परब समोरोमता सँड्री आनी सोफिया देसा जावन आसा प्रेसिडेंट फुडल्या वर्साक. खेरीत भाशेन दिनवासतांव सगल्या पाद्रींक हांगासर हाजीर आसलेल्यांक आनी थोड्यांक कडेन हाजीर जावंक मेळोंक ना तांकांय हांव दिनवासतां. आनी खेरीत भाशेन कॉयराक जायची कॉयर तांणी करून हे मिसांत बरे भाशेन भोक्तीन वांटो घेवंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर तांकांय आमी दिनवासतां. साऊद सायबीण न्हूच आमकांच बरी भलायकी दिता. जायते आमची भाव भयणां, ओ क्रिस्ती भाव भयणां हांगासर तिच्या पांयाशी येवन वाती पेटयतात, फुलां घालतात, मागतात. तांच्यो विणवण्यो ह्या वेळार सायबीण मायन आपल्या पुता लागीं मागून तांकांय बरे भलायकेन दवरची, राखची आनी सांबाळची म्हूण मागता. उबी रावया. बसा बसा.
A very good morning to you all and wishing you a very happy feast. On behalf of my husband, Lester, daughters Chelsea and Zara, and the other members of the Carvalho family, I would like to express our sincere gratitude to the parish priest, Reverend Father Orland Marcus, and maid celebrant, Reverend Father Elvis Tyers, and the co-celebrants, Reverend Father Alan Norona and Reverend Father Patrick Viegas. We thank you all for your valuable time in making this Eucharistic celebration more meaningful. We would also like to express our earnest thanks to the religious sisters and the Eucharistic ministers present here. It is said singing is praising twice, and we want to express our sincere thanks to the choir who worked under the leadership of Mr. Bosco Gonsalves. Your melodious voices and beautiful selection of hymns enhance the liturgical service. To all those who have worked tirelessly behind the scenes in making this feast day a memorable one, a very thank you. Especially Mr. Oswald Mendonça, Abel, and Mr. Francis Fernandez, also known as Babu, who have worked willingly and tirelessly and beyond the comfort zone in organizing this feast. Special thanks to Babu, who has been here from 4 o'clock in the morning. We thank also for the videography, Mr. John Lopez and Mr. William Mascarenas for arranging the sound system, pendle, and the chairs. Finally, we thank God Almighty for showering His blessings upon us. We thank our Blessed Mother for interceding for us and guiding us through the most difficult phase of our lives. Through her intercession, we have been blessed with two beautiful children. Once again, I would like to wish every one of you present here to celebrate the feast of Saude Saibin, a very happy spirit-filled happy feast. May God, Almighty God, bless you all and our Blessed Mother intercede for you. Thank you. Dio bare karu. सर्विसपोर तुमचे सोबी आसूं आशीर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागोयात. बागयोंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशाकुळाची सोडवण केली. तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूंक आमीन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोचणाराक तुमी घेतलो. ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरूंक आमीन. आज आंकवार मारयेच्या पोरबे दिसा तुमी संतोषभरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां बरो आनी आमचे आंकवार मायेचे मोजोतीन सासनाच्या संतोषाक आमी सगलीं पावूंक आमीन. आनी सर्व पोतवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदां आसूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत घेवया T21. Ascar en tu
संकोष्टांतली सदांच निवार बेसांगार घे दोरगोराम्या संकोष्टांतली निवार सावदी सायबिणी आमी तुझी ओस्कोत भुरगीं गोठाय दी गे माये आमकां तुज्या दिलान सांबाळ सदां सावदी सायबिणी आमी तुझी ओस्कोत भुरगीं गोठाय दी गे माये आमकां तुज्या दिलान